उदरगतीच्या मळार कुडचड्याक योग्य दिशेन व्हरपाचें काम तांणी केलां. 2012चे पयलीं जर तुमी कुडचडे नदरे मुखार हाडत जाल्यार एक बकाल दृश्टिकोनांतल्यान लोक सगळे गोंयचे कुडचडे कडेन पळयताले. ताणें तो टोटल कॉन्सेप्टच चेंज केलो आनी आज कुडचडें इज डेवलपिंग एज अ मॉडर्न टावनशीप आनी ताजें सगळें श्रेय जें आसा तें हांव निलेश काब्रालाक दिता. जेन्ना निलेश काब्राल आमदार जालो आनी आमदार जातकीर ताणें जे कुडचड्याचो जो विकास आसा हाजे पयलीं केन्ना असो विकास हांवें तर म्हज्या दोळ्यान पळयलो ना. केपें धरून चारय वटच्यान जे एक्सेस आसा कुडचडें कुडचडेची बाउंड्री धरून ती मागीर मडगांवच्यान आसूं केपेंच्यान आसूं सावड्डेच्यान आसूं सांगेच्यान आसूं तो ब्रॉडनिंग करता. म्हणजे आनी एक 5 वर्सांनी हें जेन्ना कंप्लीट जातलें तेन्ना नवो मनीस जो येतलो खंयच्यानय सांग्या वयल्यान केपेंच्यान मडगांवच्यान किंवा सावड्डेच्यान एंट्री मारतनाच खंय तरी वेगळ्या टावनाक आपूण एंट्री मारता अशें चित्र तयार जाल्लें आमकां दिसतलें. तुम्ही पळयतात GNH